टीचर अवार्ड प्रोग्रामा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हंका याद करता आसताना हांव ज्या शिक्षकांक आज पुरस्कार मेळ्ळे त्या सातूय टिचरांचे अभिनंदन करता. व्यासपीठार म्हजे बरोबर ह्या सुवाळ्याक सेक्रेटरी एड्युकेशन नीला मोहनन, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन वंदना, म्हजे समोर आशिल्ले डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन आसात, बाकीचे आमचे जी ई डी सी चेअरमॅन कांता पाटेकर, एक्स डायरेक्टर आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचे बाकी सगळे ऑफिसर्स, समोर आशिल्ले एक्स अवॉर्डी टिचर्स आनी मोगाळ विद्यार्थी मित्रांनी मैत्रिणींनो, मॅक्झिमम म्हज्या फुडें बशिल्ले सगळे टिचर्स आसात, त्या खातीर हांव कांय मार्गदर्शन करूं शकना. पण काही गजाली हांव रिकॉल करतां, कारण टिचरांक मार्गदर्शन टिचर डे दिसा आनी टिचर फंक्शनांक हांवें करप हें योग्य ठरचें ना. पण हांव मुद्दामून काही गजालीक हांव ज्यो म्हाका दिसता त्यो उलयतां, आनी एक एकदां हांव उलयतां त्या लोकांक थोडें वायट दिसता. टिचर डे दिसा हांव आजुनूय बी म्हणजे 5 सप्टेंबराक आनी गुरू पौर्णिमे दिसा म्हज्या आयुश्यातल्या सगळ्या टिचर हांव सगळ्यांक याद करूं शकना. पण हांव सगळ्या टिचरांचे उपकार आटयता, म्हणजे प्रायमरी पासून ते म्हज्या पोस्ट ग्रॅज्युएशन पर्यंत हांव याद करतां. मुळात आज ज्या जाग्यार हांव पावलां त्या टिचरांचे तितूर सहकार्य आसा, की दीस टायम वी आर गिवींग द कॉम्प्युटर लॅब फर्स्ट फॉर अवर गव्हर्मेंट स्कूल्स. पयलीं आमी आमचे कॉम्प्युटर लॅब जे आसा हे गव्हर्मेंट स्कुलांक दितले, जेणे करून टिचर्स पयलीं ट्रेन जातले, ताज्या उपरांत ते शिकयतले. पयलीं आमी लॅपटॉप दिले, आमी नोटपॅड मदीं स्टुडंट्सांक आमी नोटपॅडूय दिले, ताजो रिव्ह्यू हांवें डिपार्टमेंटांतल्यानूच घेतलो आनी तो डिपार्टमेंटांतल्यान घेतल्या उपरांत आमी नवीन स्किमीचेर म्हणजे एडवान्स टॅक्नोलॉजीचे कॉम्प्युटर लॅब आमच्या गव्हर्मेंट स्कुलांतल्यान आमी सुरवात करतले. आनी ह्या पद्दतीन आमकां जर आय टी फिल्डांत काम करपाक जाय आसत, नवीन टॅक्नोक्रेट्स जर निर्माण करपाक जाय आसत, जाल्यार ताका टिचर्सांनी एफर्ट्स घेवचे पडटले, आनी ते एफर्ट्स घेवप हे अत्यंत गरजेचे आसा. आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर म्हाका दिसता आमकां जर शिक्षण क्षेत्रांत मोठी क्रांती घडोवन हाडपाक जाय आसत जाल्यार ती जबाबदारी सगळ्या शिक्षकांची आसा. गोंयांत आसतल्या सगळे शिक्षक हे मोठ्या प्रमाणांत कामाक लागपाची गरज आसा. डेफिनेटली गव्हर्मेंट पूर्णता तुमच्या बरोबर आसा, आनी हें काम करपा खातीर निश्चितच आमी म्हणटा की नवी पिढी घडोवपाक जाय, बरी पिढी घडोवपाक जाय. हें सगळें जरी बरोवपाक आसत जाल्यार त्या भुरग्याचें करियर घडोवपाचें काम जें आसा हें जरी आमी पयलीं केलें, निश्चितच आमी जर स्कुलांत आसतना डिसायड करून ठरयलें की बाबा आमच्या स्कुलांत हे फावटी पासआउट जावन वचपी 30 जाण आसा, ते 30 जाण कितें करतले हे भुरगे, जर त्या धावेच्या स्कुलाक जर कळ्ळें आसत जाल्यार डॅट इज युअर अचिव्हमेंट, ती तुमची खरी अचिव्हमेंट आसतली. आनी आमी जर फॉलोअप करून खरेंच पळयलो 2 वर्सांनी तो प्रोफेशनल कॉलेजींत कितें सांगलें आनी कितें करता हें जरी फॉलोअप केलें आसत जाल्यार गोंयांत ते दीस फाटीं आसचें ना. किंवां गोंयांत म्हाका दिसता बऱ्या पद्दतीचे टॅक्नोक्रेट्स, बऱ्या पद्दतीचे वेगवेगळ्या फिल्डांत आशिल्ले नवीन हितून क्रांती घडोवपी विद्यार्थी हें घडोवपाचें काम जें आसा हें शिक्षकांचें आसा, आनी निश्चितच तुमी तें घडयतले. इतकीच हांव तुमच्या सगळ्यां कडल्यान अपेक्षा करतां. जय हिंद, जय गोवा. इट इज इंडीड अ वेरी solemn and very celebratory occasion for us in the education department to organize this function of our annual Teachers Day, in which we also felicitate and acknowledge the efforts contributed by our dear teachers. This year we could not have the function on the 5th of September because of the Ganesh holidays, but definitely we have made up for that in today's colorful function. My sincere congratulations go out to each and every one of the awardees. It is as a result of their years of dedicated service and their contribution to the education sector in Goa that they have been chosen for this award. And their being chosen for this award is also, I believe, an inspiration and motivation for all their colleagues in the education sector and especially in the institutions that they are part of. We can be very proud that Goa is one of the pioneers in the education sector in the country. We have always been at the forefront of many initiatives, many new schemes, and also in general we have been able to maintain a high standard of education both at our school level as well as in our technical and higher education sectors. But that also means that we have a huge challenge before us. Whenever there is a talk about changing the paradigm of imparting education in the country, there are few states which are spoken about as the ones which have to be taken as pilots for introduction of those new initiatives. And more often than not, Goa figures in that list. This means